आमकां एक म्हजे कलिगान म्हणल्यार तूं आनी खंयचे उलयता तियात्रिस्टांनी, हे दिसांनी तुजे कितें जाता तें चोय म्हणा, तियात्राचे तुजे सगळे कातर भाजी करतात. मागीर कातर भाजी करूं. इशू असो आहा की जे सामाजीक इश्यूज आसात ते तियात्रिस्ट आपले माचयेर वयर काडटात, केन्ना केन्ना एक्सपोज करतात, केन्ना केन्ना मातशे बाउंड्रीज आपल्यो क्रॉसूय करतात. पूण तें केलें म्हणून सरकारान तातूंत सेन्सरशीप हाडप वो आनी कितें तरी इंटरवेन्शन करप हे मताचो हांव न्ही. आज एक्चुली म्हाका मॅक्झिमम तियात्रिस्ट हे म्हळ्यार तियात्र थोडे तियात्रांनी आमची कातरबाजी जाता, चड करून म्हजीच जाता आनी एक पर्सनल लेवलाचेरूय बी जाता, which is not very correct. But still तें सगळें सोडून तियात्रिस्टांचो रोल आनी आमची गोंयची संस्कृती जिती दवरपाक तांणी केल्लें कॉन्ट्रिब्युशन हें सरकारान एक्सेप्ट करूंकूच जाय. आमी तातूंत कसलेंच सेन्सरशीप करपाची गरज ना, तियात्रिस्टांक पूर्णपणान सपोर्ट करपाची गरज आहा आनी हें करपा खातीर हांव तुमचे हे सरकारान थंय तुमचो मनीस म्हूण रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा हें हांव तुमकां उतर दिवंक सोदतां. कितेंय जर सपोर्ट जाय पडलो तो सपोर्ट तियात्रिस्टांक हो सरकार दितलो. हो सरकार तियात्रिस्टांक जाय आशिल्लो सरकार नासत, जावन जाल्यार पसून आमी थंय आहात आनी आमी तियात्रिस्टांक राखपाक थंय आहा हें हांव तुमकां उतर दिवंक सोदतां आयच्या दिसा. सुवाळ्यांत 44 तियात्रिस्टांचो भोवमान केलो.